नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. चॅक बाय डॉक्टर ह्या उपक्रमावरवीं गोंयच्या 40,000 परस चड बायलांनी स्वताच्या भलायकेची चांचणी करून घेतल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. टीबी मुक्त भारत ह्या उपक्रमावरवीं दोतोर घराघरांनी येवन नागरिकांची तपासणी करतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिव्हर्सिटी गोवा कॅम्पसान आयज फॉरेन्सिक ओळखी खातीर फेशियल रिकन्स्ट्रक्शन तंत्र ह्या विशयाचेर कार्यशाळा जाली. आनी गोंयान पयलेच खेपे दिव्यांग भुरग्यां खातीर कॅरिटास साळगांव हांगा आगळे वेगळे सेन्सरी गार्डन सुरू केला. पुराय खबरो. चॅक बाय डॉक्टर ह्या उपक्रमावरवीं गोंयच्या 40,000 परस चड बायलांनी स्वताच्या भलायकेची चांचणी करून घेतल्या. हातूंत खाजगी आनी सरकारी हॉस्पिटलांत चांचणी केल्ल्या बायलांचो आस्पाव आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांखळे चेक बाय दोतोर उपक्रमाच्या कार्यावळींत उलयतना दिली. 8 मार्च ते 31 मार्च 2026 मेरेन चलपी चेक बाय दोतोर उपक्रमांतल्यान सांखळीच्या सामुदायीक भलायकी केंद्रांत बायलां खातीर फुकट भलायकी तपासणी शिबीर आयोजीत केल्लें. ह्या उपक्रमांत प्रतिबंधात्मक भलायकी जतनाय घेवपाक चालना दिवप आनी बायलांक ताची भलायकी आनी बरेपणाक प्राधान्य दिवपाक उर्बा दिवपाचो हेत आसा. 40 वर्सां पिराय जाल्ल्या उपरांत दादल्यांनी आनी बायलांनी स्वताच्या भलायकेची तपासणी करप म्हत्वाचें आसा. अशा तपासणेंत जर खंयचेंय दुयेंस चडलां आसत जाल्यार मुळाव्या पावड्यार ताचेर म्हायती मेळून उपचार घेवंक येता अशें तांणी म्हटलां. 40,000 बायलां मदल्या 2% बायलांक कांय दुयेंसां आढळून आयलीं. तांणी त्या दुयेंसाचेर फुडल्या गरजेचो उपाय सुरू केला अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. आणि सगळ्या गव्हर्नमेंट हॉस्पिटलांत चॅक बाय दोतोर ही कॅम्पेन सुरवात जाली. 8 काय 10 प्रायव्हेट हॉस्पिटलां एक्चुअली आधी कॉस्ट तुमी प्रायव्हेट शोरूम वचत जाल्यार 5,500 ते आसा. बट तेंच्यांनी आपल्या हॉस्पिटलांत 1,400 रुपयाच्या कन्सेशनल रेटाचेर 8 तारखेच्यान चालू केला ती 30% पर्यंत ही तेंच्यांनी फक्त 1,400 रुपयाचेर तेंच्यांनी दिवपाक सुरवात केली. पुराय गोंयभरचो आंकडो आयचो जो आसा वो 40,000 तेंकला. एका उतराचेर आमच्या गोंयच्यो 40,000 भयणी वचून आपलो चेकअप करून घेता. हे सारखं आसतना आमकां खूब बरें दिसता. आनी इतकें न्ही, हातूंतल्यान परत एक बारीक दुयेंस जाला अशें 2% ऑफ द पेशंट हेंच्यांनी आपली फुडली इन्व्हेस्टिगेशन केली, आपली ट्रिटमेंट केली. म्हणजे ताका भर दुयेंस जाल्यार ते आतां ते कंट्रोल करपाक शकले. क्षयरोग म्हटल्यारूच टीबीचे दुयेंस उपचारा उपरांत 6 म्हयन्यां भितर पुरायपणान बरें जाता. जाका लागून टीबीची दुयेंसाची लक्षणां दिसून आयल्यार स्वताची तपासणी करून घेवची. सरकारान प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान ह्या केंद्र सरकारच्या उपक्रमा वरवीं टीबीच्या दुयेंसांक फुकट उपचार आनी वखदां दिता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. टीबी मुक्त भारत ह्या उपक्रमा वरवीं दोतोर घराघरांनी येवन नागरिकांची तपासणी करतले अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. या टीबी मुक्त भारत, टीबी मुक्त गोवा या कॅम्पेनिंगात आम्ही सगळ्यांनी सहभागी जावचे. बरेचशे फावटी एक्सरे काढून येयला घराकडे जाल्यार ताका काडूं नाका, तो बरो आहा म्हणून जाता. आमीच जाता म्हणजे तो बरो ते तुमी कित्याक डिसायड करता? लेट डॉक्टर डिसायड. म्हणजे वयल्यान ते कित्याक घरा जाणटेली तो जर घरा जाता तिचा काडूं नाका, ती बरी काय भोकी बीन ना म्हणटा. अरे जाणटेलीचो तो काडपाक जाय वयल्यान पूण तिच्या घरात जर तुमच्या जाणटेली एखादे टीबी आसत उरलेल्या जावपाचे चान्सीस आसा. म्हणून हांव सगळ्यां कडेन मागता की टीबी मुक्त भारत या कॅम्पेनिंगाक जेन्ना जे डॉक्टर्स एक्सरे घेवन तुमच्या घरा कडेन वतले तेन्ना ताका एक्सरे काडपाक एलाव करा. जाल्यार सर्वायकल कॅन्सर जावचो न्ही म्हूण 14 वर्सां पिराय पुराय जाल्ल्या ते 15 वर्सां पिराय आशिल्ल्या चलयांक HPV वॅक्सिनेशन दिवपाची मोहीम सरकारान चालीक लायल्या अशेंय तांणी मुखार सांगलें. नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिव्हर्सिटी गोवा कॅम्पसान आयज सायलंट स्कूल विजिबल फेशियल रिकन्स्ट्रक्शन टेक्निक फॉर फॉरेन्सिक आयडेंटिफिकेशन ह्या नांवान एका दिसाची कार्यशाळा यशस्वीपणान घडोवन हाडली. उद्घाटन सुवाळ्यान कॅम्पस डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर नवीन कुमार चौधरी हांणी सांगलें की ज्या वेळार दुसरे पुरावे निश्कर्श दिवंक शकनात त्या वेळार अशा पारंपारीक तंत्रांचो वापर खूप म्हत्वाचो ठरता आनी हो विशय जगभर लागू पडटा. ह्या कार्यशाळेचो उद्देश फॉरेन्सिक फेशियल रिकन्स्ट्रक्शनाचो प्रत्यक्ष अनुभव दिवपाचो हेतू आशिल्लो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे आदले वृत्त संपादक तशेंच ज्येश्ठ पत्रकार सतीश नाईक हांकां शुक्रारा राती पोरणे गोंयच्या खाजगी इस्पितळांत मरण आयलें. तांची पिराय 77 वर्सांची आशिल्ली. तांचे कुडीचेर आयज म्हापसा मसणभुंयेंत निमणे संस्कार जाले. तांच्या मरणा खातीर ज्येश्ठ पत्रकार संघटना, गोंय श्रमीक पत्रकार संघटना हांणी दूख उक्तायलां. सतीश नाईक हांचे फाटल्यान घरकान्न पूत, सून आनी धूव असो परिवार आसा.
सर्गेस्त सतीश नायक हांणी पत्रकारितेची सुरवात 1970 वर्सा नवप्रभा ह्या मराठी दिसाळ्यांतल्यान सुरू केली. उपरांत ते गोंय सरकारच्या म्हायती खात्यांत वार्ताहर म्हूण रुजू जाले. ताचे उपरांत आकाशवाणीच्या पणजी केंद्राचेर तांची नेमणूक जाल्ली. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या वृत्त सेवा फाट्यान तांणी मोलादीक वावर केला. आकाशवाणीचेर वृत्त संपादक म्हूण वावर केल्या उपरांत 2009 वर्सा पत्र सूचना कार्यालयाचे मुखेली म्हूण ते निवृत्त जाले. प्रजासत्ताक दिसाच्या सुवाळ्याक पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांचे हस्तुकीं तांचो भोवमान जाल्लो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोंयांत पयलेच खेपे दिव्यांग भुरग्यां खातीर कॅरिटास सालिगांव हांगा आगळेवेगळें सेन्सरी गार्डन सुरू केलां. स्पर्श, आवाज, वास आनी हालचाली वरवीं भुरग्यांक शिकपाक मेळटा. भुरग्यांक मुक्तपणान आनी सुरक्षीतपणान परिसर शिकपाक मेळपी वातावरण ह्या गार्डनांत आसा. एक स्टँड आउट खाशेलेपण म्हळ्यार आवाजाची वण्टी, जाका लागून भुरग्यांक कंपन आनी श्रवण क्षमताय जाणवता. परस्पर संवादात्मक कार्यावळी, पॅनल हाताचेर शिकपाक प्रोत्साहन दिता, जाल्यार पोत आशिल्ले मार्ग आनी खाशेले माळयेचो आदार मोटर कुशळटाय विकास करता. क्युरेट केल्ले वनस्पती विभाग हें एक खाशेलेपण आसा. खावपा योग्य वनस्पत अणभवांतल्यान शिकपाची वळख करून दिता. ही सुवात खास करून भुरगेपण, भेरेपण आनी कुड्डेपण आशिल्ल्या भुरग्यां खातीर तयार केल्ली जागा आसा. जाल्यार वासाची फुलां वासांची इंद्रियां उत्तेजीत करता. गोंयभरांतल्या दिव्यांग भुरग्यां खातीर ही एक बरी सुवात आसा. मर्डीवाडा मोर्जी हांगा श्री दाडोबा क्रिएशन आनी कला आनी संस्कृती खात्या वरवीं नाट्य महोत्सवाचें आयोजन केल्लें. त्या निमतान ज्येश्ठ कलाकारांचो सत्कार सुवाळो जालो. ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण आमदार राजेश फळदेसाय, मांद्रेचे माजी आमदार तशेंच बालभवनचे चेअरमॅन दयानंद सोपटे, मिशन फॉर लोकलचे राजन कोरगांवकर, सरपंच विलास मोर्जे, पंच मुकेश गडेकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. गोंय प्रदेश महिला काँग्रेस फाट्यान आयज पणजेन जस्टीस मार्च रॅली वरवीं मोर्चा काडलो. गोंयांत बायलांचेर जावपी गुन्यांवान तशेंच अत्याचारांत वाड जाता, मात सरकार हो प्रस्न सुटावो करपाक अपयशी थारला. कुडचड्यार जाल्ले लैंगीक अत्याचार हे ताचें ताजें उदाहरण अशें ह्या वेळार गोंय काँग्रेसीचे अध्यक्ष अमित पाटकार हांणी म्हटलां. ह्या वेळार महिला मोर्चा अध्यक्ष प्रतिक्षा खलप तशेंच काँग्रेसीचे हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. अन्याय जाल्ल्या बायलांचे प्रस्न कोण सुटावे करतलो असो प्रस्न ह्या वेळार प्रतिक्षा खलप हिणें सरकाराक केलो. खेळ तेगरा स्टेडियम नवी दिल्ली हांगा 16 ते 22 एप्रील 2026 मेरेन जावपी 69व्या राष्ट्रीय शालेय खेळा सर्तींत टेबल टेनिस खेळा प्रकारांत गोंय राज्याचें प्रतिनिधित्व करपा खातीर अंडर 14 चले आनी चलयांचो टेबल टेनिस पंगड निवडपा खातीर खेळा आनी युवा वेव्हार संचालनालयान इंडोर हॉल कांपाल पणजी हांगा 30 मार्च ह्या दिसा सकाळीं 9:30 ते 10:30 वरां मजगतीं निवड चांचणी आयोजीत केल्या. ह्या निवड चांचणी खातीर संजय शिरोडकर हे प्रभारी अधिकारी आसात. चांचणीत सहभागी जावपी खेळगड्यांचो जल्म 1 जानेवारी 2012 वा त्या उपरांत जाल्लो आसपाक जाय. हवामान. कर्नाटक आनी महाराष्ट्रा मजगतीं तयार जाल्लो उण्या दाबाचो पट्टो आनी पुर्वे कडल्यान चलपी वाऱ्याक लागून राज्यांत 30-31 मार्च आनी 1 एप्रिलाक पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आयज शेनवारा राज्यांत कांय सुवातांचेर दमट वातावरण आशिल्लें. चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान वाड कायम आशिल्ली. शेनवारा पणजेचे चडांत चड तापमान 34.6 अंश आनी उण्यांत उणें तापमान 25.4 अंश नोंद जालें. मुरगांवां चडांत चड तापमान 34.4 अंश आनी उण्यांत उणें 25.6 अंश उरलें. फाटल्या कांय दिसांनी राज्यांतल्या कांय वाठारांनी दमट हवामान आशिल्लें, जाल्यार सत्तरी म्हालांत कांय सुवातांनी वादळी वाऱ्या सयत पावस पडलो. परतून एक फावट मुखेल खबरो. चेक बाय डॉक्टर ह्या उपक्रमा वरवीं गोंयच्या 40,000 परस चड बायलांनी स्वताच्या भलायकेची चांचणी केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या.
टीबी मुक्त भारत ह्या उपक्रमा वरवीं दोतोर घराघरांनी येवन नागरिकांची तपासणी करतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. नॅशनल फॉरेन्स सायन्स युनिव्हर्सिटी गोवा कॅम्पसान आयज फॉरेन्सिक ओळखी खातीर फेशियल रिकन्स्ट्रक्शन तंत्र ह्या विशयाचेर कार्यशाळा जाली आनी गोंयांत पयलेच खेपे दिव्यांग भुरग्यां खातीर कॅरिटास साळगांव हांगा आगळे वेगळे सेन्सरी गार्डन सुरू केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.